मडगांव पालिकेच्या राजू नायक आनी रामदास हजारे ह्या दोन माजी नगरसेवकां सयत अनेक थळाव्या फुडारी आनी कार्यकर्त्यांनी गोवा फॉरवर्ड पक्षान शेनवारा प्रवेश घेतलो. गोवा फॉरवर्ड ही गोंयकारांक गोंयचे राजकीय आनी सामाजीक फुडारी जावपाची चळवळ. गोंयची उदरगत जावप हो पक्षाचो मुखेल हेतू आसा. गोवा फॉरवर्ड पक्षाक फातोड्डा फॉरवर्ड पक्षा कडल्यान स्फूर्त मेळ्ळ्या. हायकमांड हो गोंयकारच करपाक शकता अशी म्हायती गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष प्रभाकर तिंबले हांणी दिल्या. आरडी खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. गोवा फॉरवर्ड ही गोंयकारांक गोंयचे राजकीय आनी सामाजीक फुडारी जावपाची चळवळ. गोंयचो राजकीय फुडार आमकां आनी खंयच्याय भायल्या लोकांनी नाल्यार दिल्ली हायकमांडान चलोवपाची गरज ना. हायकमांड म्हण तो गोंयकारच आसपा जाय हो सिद्धांत घेवन गोवा फॉरवर्ड फुडें सरला. गोंयची उदरगत जावप आनी गोंयकारपण राखप हे गोंयकारच करपाक शकता. गोवा फॉरवर्डाक पयली इन्स्पिरेशन मेळटें फातोर्डा फॉरवर्डा चळवळीन. गेल्ले म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाक फातोर्डा फॉरवर्ड एक ग्रुप जालो, एक चळवळ जाली आनी तांणी 11 कॅन्डिडेट्स दवरले I mean MMC इलेक्शनाक आनी 11 निवडून आयले. एक सोडून बाकी सगळी नवी फेसीस आशिल्ल्यो आनी ताजी एवरेज एज आशिल्ली ती अरावंड 35 आनी the youngest councillor is around 23 and may be the youngest councillor in India. So हातूंतल्यान आमकां एक इन्स्पिरेशन मेळ्ळें गोवा फॉरवर्ड चळवळ आनी फुडें व्हरपाक. आतां आमकां 8 फातोर्डेचे जे राजकीय आनी सामाजीक वावुरपी आसात ते गोवा फॉरवर्डाक जॉयन जातात. रोखडेच मागीर फातोर्डा ब्लॉक हो एनावन्स जातलो आनीक वेंचणुकेची जी तयारी करपाची पळय आसा ती फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सीक ती तयारी आमी फुडें व्हरतले. गेले म्युनिसिपालिटीच्या इलेसांवाक 11 11 जिखिल्ले आहा. तातूंत 8 जे आमचे विरुद्ध उबे राविल्ले जे जांकां आमच्या कॅन्डिडेटांनी वडयल्यात ते आज आमच्या पार्टीन जॉयन जातात. मेन जे लोक जॉयन जातात हांगा तातूंत एक आहा सुजय लोटलीकर, जाका वॉर्ड नंबर 5 705 मतां पडिल्लीं. आमच्या कॅन्डिडेटाक 726 मतां पडिल्लीं. म्हळ्यार फक्त 25 मतांनी आमी 21 मतांनी आमचो कॅन्डिडेट जिखिल्लो. रामदास हजारे 2 कडेन उबो राविल्लो आनी वॉर्ड नंबर 10 सेकंड म्हणून दुसरो आयिल्लो. राजू नायक 5 कावन्सिलर जाला, तो वॉर्ड नंबर 11 उबो राविल्लो, ताका 735 मतां पडिल्लीं. किस्तोर डायस वॉर्ड नंबर 7 बीजेपीचो कॅन्डिडेट नाशिल्लो, ओन इंडिपेंडंट राविल्लो, पूण ताका 400 मतां सुमार पडिल्लीं. अशे 8 जाण हे कॅन्डिडेट आहात, हे आज आमचे बरोबर जॉयन जाल्ले आहा. तांकां हांव फातोर्डाचो आमदार आनीक फातोर्डा फॉरवर्ड पॅनलाचो तेन्ना हांव कन्विनर आहलो म्हणून तांकां सगळ्यांक welcome करता. गोवा फॉरवर्ड तुमी जशें पळयलां, it is actually a big family. आमी सगळीं अशी एकामेका कडेन इतली खेळमेळीन वागतात. It is a big family. केन्नाच कोण आपूण हांव अशें तूं अशें अशे तरेची इगो धरून आमी केन्नाच वागनात. आनी हें म्हाका दिसता आमच्या पार्टीचें वैशिश्ट आसा की it is a very democratic organisation.